बोगमाळे बाल ग्रामसभा झाली. फुडाराचे खांबे आशिल्ल्या भुरग्यांक गांवच्या वेव्हारांत वांटो घेवपाक ओढ निर्माण करप हो ह्या ग्रामसभेचो हेतू आशिल्लो. 11 ते 18 वर्सां पिरायेच्या सुमार 100 भुरग्यांनी ह्या बाल ग्रामसभेन सक्रियपणान वांटो घेतिल्लो. खेळा मैदानाची देखरेख, येरादारी सुविधा, रस्त्याची परिस्थिती सारकिल्ल्या प्रस्नांचेर भुरग्यांनी हुस्को उक्तायलो. आरडीएक्स को खातीर बोगमाळेच्यान प्रसाद नाईक. Today we had a road safety talk to the villagers of Bokmalo village, and we are thankful to the sarpanch of Bokmalo village and the panchayat for organizing this event over here. They had a gram sabha, bal gram sabha today, and with that also we continued this road safety talk. So it is the need of the hour today that all the people are aware of the traffic rules and regulations so that we can avoid accidents on the road and we can avoid death. So that initiative today, we gave a small talk on road safety to these students, to the villagers along with their parents who are their students. And we hope that all will follow the traffic rules and regulations. And we will have more such programs in this panchayat, as we have already requested the sarpanch. We will require more crowd so that we can educate more people on the awareness of following the traffic rules and regulations. आज आमगे बालग्राम सभा आसली आसलो बरी आमगे पंचायतीन आमी थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणें ते आमी सगळे डिटेल्स नेसेसरी आहाय त्यो डिटेल्स प्रोवायड केल्यो की आमगे कितें डिवलॉपमेंट बी जावपाक जाय तें आमकां कळोन येयलें. आनी हांव ट्रॅफीक हेकाय थँक्यू म्हणटा की तेणी आमकां अशें करून नेसेसरी डिटेल्स आहाय त्यो अशें करून प्रोवायड केल्यो की आमकां अशें करून बायक बी बिलो एज बी हें करपा न्हू म्हणून. तर हें सांगूंक सोदतलो आनी पंचायतीकूय थँक्यू म्हणपाक सोदतलो. सिन्स अवर एग्जिस्टन्स म्हणल्यार ही चिकलना बोगमालो पंचायत फावंड जाली तेच्यातल्यान पयली बाल ग्रामसभा आयज आमची म्हणजे आयच्या दिसा हांगासर कंडक्ट जाली. आमची पंचायत अंडर कन्स्ट्रक्शन असल्या कारणान हांगासर आमी बोगमाळो चर्च हांगासर ही ग्रामसभा घडून हाडली. मोर दॅन 100 पार्टिसिपंट्स ह्या ग्रामसभे भितर आयज पार्टिसिपेट जाले. आमी एक तरेन ह्या ग्रामसभेचो जो प्रोसिजर म्हणजे बाल ग्रामसभा करतासतना जो प्रोसिजर फॉलो करपाक जाय त्याच्या खातीर गायडन्स आमचे ह्या पंचायतीचे सेक्रेटरी बाब कपील नायक यांच्यानी आमकां सुरवातीक उलोवन केलें आनी तेंच्यांनी अंडरस्टँड केली भुरग्यांक बाल ग्रामसभा म्हणल्यार कितें. त्याच्या उपरांत आमी ह्या बाल ग्रामसभेचो चेअरपर्सन म्हणून ड्युएन झेवियर ताका भुरग्यां मदीं म्हणल्यार ताका नॉमिनेट केल्लो आनी तेणी इश्यू आयकून घेतले. आमी भुरग्यांचे जे सजेशन्स आसात, भुरग्यांचे जे डिमांड्स आसात किंवा तेंचे जे एडवायसीस आसात ते समजून घेवण्याचो प्रयत्न केलो आनी तेचेर आमी काम करतले. त्याच परेन आमी आयच्या दिसा ह्या बाल ग्रामसभेच्या निमित्तानूच आमी आनी एक एडिशनल आमचे इन हावस जे एडवोकेट ऐश्वर्या थोराट हे आमचे बोर्ड मेंबर असल्या कारणान तेणी हांगासर एक चायल्ड प्रोटेक्शन एक्टाचेर एक आपलो टॉक डिलिव्हर केलो. तसोच तेच्या उपरांत ट्राफीक सेल वास्को आनी वास्को पोलीस स्टेशन हेंच्या जोड पावलान हांगासर शैलेश नार्वेकर हे पी आय आसले तेंच्यांनी ट्राफीक रुल्साचेर अवेरनस भुरग्यां मदीं स्प्रेड केले. सो ही ग्रामसभा हांगासर कन्क्लूड जाली आनी एक सुरवातीक एक बरो असो रिस्पॉन्स आमच्या गांवच्या लोकां कडल्यान आमकां मेळ्ळो, गांवच्या भुरग्यां कडल्यान बेसिकली मेळ्ळो, पेरंट्सांनी आमकां तितलो सपोर्ट केलो. त्या निमतान ही ग्रामसभा घडून हाडली. मुखार असोच विचार आसा की भुरग्यांचे कन्सिडर, कित्याक भुरगे हे आमच्या म्हणजे भुरगेच हे आमचे भविश्य, तेंचे भविश्य घडयता आसतना इन्क्लुझीव डेव्हलपमेंट म्हणजे तेंचे विचार अंडरस्टँड करून कसो पंचायत मुखार काम करतली किंवा तेंचे डिमांड्स अंडरस्टँड करून कशा प्रकारे आमी मुखार काम करतले हेचेर आमी एक विजन डेव्हलपमेंट प्लॅन करतले आनी तेंचे डिमांड्स अंडरस्टँड करून तेंचे फुलफील करपाचो पूर्णपणे आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव सगळ्या बोगमाळोकारांच्या वतीन एक पेरंट्सांक आणी आमच्या इलेक्टेड मेंबर्स हांगासर सातूय जाण आसा तशें सेक्रेटरी हांगासर आसा तेंच्या सगळ्यांच्या वतीन सगळ्या बोगमाळोकारांचे धन्यवाद मानता की तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांक ॲक्टिवली हांगासर पार्टिसिपेट करपा खातीर धाडले आनी त्याच निमित्तान आमी आयचो बाल ग्रामसभा म्हटल्यार विशय समजून घेतलो. मुखार आमची बाल ग्रामसभा जेन्ना जातली ती तितल्याच म्हटल्यार पोट पेटीन भुरगे मुखार येतले आनी डेव्हलपमेंटाचे इश्यू मांडटले. जे विशय हांगासर मांडले ते म्हटल्यार एक हांगासर कदंबा बस बोगमाळो गांवा भितर जाय, त्याच प्रमाणे बोगमाळोचो ग्रावंड हो असे विशय असे भुरगे असल्या कारणान तेंकां खेळ हो एकदम अत्यंत आवडीचो असो विशय. सो ह्याच निमतान तेणी बोगमाळो ग्रावंड डेव्हलप जावपाक जाय किंवा वचपाक जी ट्रॅव्हल डिफिकल्टी जाता अशा प्रकारचे विशय मांडलेले आसा. तेचेर आमचें काम ऑलरेडी सुरू आसा आनी जाता तितले बेगीन आमी ते पूर्णतायेक व्हरतले.